देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. जायत्या लोकांक जानवाय आनी गिन्यान एकूच म्हूण मानता, पूण हें सारकें चिंतप न्हय. गिन्यान म्हायती लागीं निर्णय करता, जाल्यार जानवाय ताचे फुडें वेता. ती ओर्त आनी घडणे फाटली कारणां आनी रितीची निर्णय करता. आमी जायतो वेळ गिन्यान एकठांवपाक सारता. इस्कॉलाचे लोक्स यादीचेर वो गिन्यानाचेर आसा. आमी जानवायेक मातूय मान दिना. इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा, विथ एज कम्स विजडम. पूण म्हज्या अनुभवान जायते फावटी अशें जायना. वय अनुभव हाडटा आनी जोरी तर आमी हुशार आसां तर आमी त्या अनुभवतावन जायत्यो शिकवण्यो काडूंक जाता. पूण आमकां चोत्रायन रावूंक जाय आनी आमचें गिन्यान उजार करूंक फावो, नाजाल्यार जानवाय आमकां मेळची ना. आयच्या पयल्या वाचपांत सिराक हाची खबर करता कशे भाशेन आमकां जानवाय मेळटली. पयलें म्हणल्यार आमी मागण्यांत मागूंक जाय, कित्याक खरी जानवाय देवा कडसून येता. आमी जानवायची मनशां जावंक म्हातारे पिरायेंक रावंक नजो. तरणाटे आसतनाच आमी जानवायेच्या फाटल्यान पडूंक जाय. जानवाय आमकां देवा लागीं कितें मानता तें दाखयता. आयच्या शुवर्तमानांत जेजूची जानवाय ताच्या दुस्मानाक घुस्पायता. ते ताका विचारतात, तुजो अधिकार खंयच्यान येता? जेजू प्रतिपाल करता, जानवायेची कोरणी देवाच्या अधिकारान केलेली जाता आनी त्या पासत जानवायेन केलेली कोरणी पवित्र आसता आनी ती देवाक मानता. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.